नमस्कार. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयता संपूर्ण गोंयांक भितर एक आवाज जालो आनी एक अशें आसलें की कपलार हात मारपाचें की वेल माथ्याची उलटेची किंमत जी आसा ती इतली करोडांचेर पावता. हें पार करता काय म्हण पूण हे फॅक्ट जो आसा तो सांग्यार जो आमकां दिसून येयलो. सांगेचो PI जो आसा जितेंद्र नायक जो आसा हेज्या फुडारपणा खाला आनी तेज्या व्यूहरचनेक आनी तेणी रचलेल्या सापळ्याक हांगा तीग जाण हांगा बळी पडले आनी जे वेल माथ्याची उलटी जी आसा ते डिलींग जे आसा ते पेप्सी कडेन म्हणटनी शेळप्यां ह्या इंडस्ट्रियल भागांक भितर तांकां अरेस्ट केले. आनीक हे अरेस्ट करता आसतना जितेंद्रान हांगा खूब प्रयत्न केले की हेजी फुडली घातन कशी आसतली आनी त्या हितूंतल्यान तेंच्यांनी एक टीम तयार केली सांगे पुलीस आनीक तेंच्यांनी बॉम्बे एक मनशाक अरेस्ट करपा लागून आनी हें करपा लागून ताब्यांत घेवपा लागून धाडली आनी ते टीम गेली तिका यश मेळ्ळें आसा. आनी सचिन म्हात्रे म्हणून जो बॉम्बेचो एका हांगा काल ताब्यांत घेतलो आसा आयज ताका कोर्टाक प्रोड्यूस करपाचें आसा. म्हळ्यार वेल माथ्याची उलटी जी आसा ती 5.5 किलो धरली आनी तेजी जे रेट आसा घर जें आसा तें जवळ जवळ 10 कोटीचेर पावता आनी 10 कोटीचेर पावता ही कोणाक पयलीं खबर नासली की वेल माथ्याची अशी आसा रेट आसा म्हणून. पूण धरले नंतर कळ्ळें. पूण एक हें जालें की सांगे सारके भागांक दुर्गम भागांक येवन हें डिलींग चल्लें आनी तो कोण तरी आमी पेडणेच्यान मोटरसायकलीन घेवन येता आनी हांगा डिलींग करता वास्कोचो आनी बॉम्बेचो. ही घातन जी आसा ती घातन आतां चालूच आसा. हेजी मुखाली जी आसा आयज सचिन म्हात्रेन सांगलें आसा आपणें आनी कोणा कडेन तरी घेतलेली आसा म्हणून. म्हळ्यार ही घातन जी आसा ती घातन लांब आसा. आनीक जितेंद्र नायक जो आसा सांगे पुलीस स्टेशनाचो PI जो आसा आनी तेजे फुडें एक हें आसा की कशे पद्दती आपूण धरतलो. पूण जें काम तेणी केल्लें आसा ज्या पदार बसून तेणी हें केल्लें आसा तें खरोखरच वाखाणे जोगी आसा. कारण अशी जेन्ना केसी येता तर काही जे PI जे आसा ते खंय तरी कसली केसी ह्यो क्लोज करपाच्यो पळयता. पूण जितेंद्रान हांगा प्रामाणीकपणान आपल्या खंय तरी एका वर्दीक दाग लागचो न्हू हेजे खातीर प्रामाणीकपणान काम केलें आनी प्रामाणीकपणान जी घातन आसा ती तेणी हांगा दाखोवन दिल्लें आसा. आनी काम जें आसा तें योग्य पद्दतीन हांगा सुरळीत चल्लां आनी इन्वेस्टिगेशन जें आसा तें इन्वेस्टिगेशन हें फुडें आसा अशेंय पुलीस सुत्रांनी सांगलेलें आसा. इन गुवाहाटी उदय देयकर सांगे.